केपेच्या अवेडे कोठंबी वाठारांतल्या एका WRD कनालाचे कांय लोकांनी लुकसाण केले। थळाव्या नागरिकांन संबंधित विभागाकडेन कागाळ केल्ली खरी, पूण ज्या पद्धतीन हे घडणुकेची नोंद घेवपाक जाय आशिल्ली ते मात जालें ना। WRD अधिकाऱ्यान हो कॅनल जाग्यार घालपाचे आश्वासन दिला खरे, पूण अशो घडणुको तडीक लागपाक कळाव कित्याक जाता? सामान्य लोकांक तिश्तत कित्याक रावचे पडटा? कायद्याची भिरांत कोणाकच उरली ना वय? हे प्रश्न तशेच उरतात। पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट। खंयच्याय वस्तूचे डॅमेज करप किंवा सरकाराच्या प्रॉपर्टीक हस्तक्षेप करप किंवा सरकारान एखादी बांदिल्ली वास्तू आसा किंवा ताणें कंस्ट्रक्शन केल्लें खंयचेंय जर कितें आसत आनी तें जर डॅमेज करता आसत जाल्यार तो मोठो गुन्यांव आसता। केपें तालुक्यांतल्या अवेडे कोठंबी हांगासर WRDच्या एका कॅनलाचे अशाच पद्दतीन कांय लोकांनी डॅमेज केलें, कारण तांकां आपल्या पद्दतीन कितें तरी एक्टिविटी करपाक जाय आशिल्लें। ह्या संबंदीत जेन्ना थळावो एखाद्या मनशान इरिगेशना कडेन कंप्लेन केली तेद्या वेळाचेर ज्या पद्दतीन ताची एक्शन जावपाक जाय आशिल्ली ती एक्शन जालीच ना, उलट ताकाच घुंवडावपाचो एक प्रयत्न चल्लो, अशा तरेन ताणें आरोप केलो। खरें म्हटल्यार गेल्या वर्साक ताणें डिपार्टमेंटाक एक लेटर बरयल्लें आनी ताचे उपरांत आपल्या पद्दतीन डिपार्टमेंटान इन्स्पेक्शन करपा खातीर कागदी हालचाली सुरू केले खरे, पूण एक्शन घेवपा खातीर पंचायतीकूय लेटर काडिल्ल्यान हो एक घोळ वेगळ्याच स्वरुपाचो तयार जालो। ह्या संबंधीन जेन्ना ऑथॉरिटी आशिल्ले नयन सिंग हे WRDच्या ऑफिसरा कडेन उलयले त्या वेळाचेर ताणें सांगलें की येणारो जो फुडलो समर सिजन आसा त्या सिजना मेरेन हो कॅनल जाग्यार घालतलो आनी लोकांक सगळ्यांक उदक दितलो, अशा पद्दतीची ताणें ग्वाही दिली। इतले पर्यंत कितें आशिल्लें? आनी हे फुडें अशेंच आशिल्लें दिसता तें? ना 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 हे कानाचा हे प्रॉब्लेम इतले आसा तेंचे पिकअप साइडीन 3-4 किलोमीटर गेला। एक प्रॉब्लेम काय सर कितें जालें, हांव बरी 2-3 वर्सां जालीं 2-2.5 वर्सां हो कॅनलान उदक आमगे चालू आसलें पयलीं 2-3 किलोमीटर आसा तें आमगे हे एकल्यान एक ओन प्रॉपर्टी म्हणून आपल्यागे म्हणून एका तेगे एक होन्नू चलो थिंगा पदेर म्हण करपाचें ते येवदां गाडी व्हरपा जाय म्हणटा डेमेज व्हरोन गाडी व्हरोन दोनी दुर्गी मुडल्यानी उडयली आनी हेवटेन तेगे गव्हर्मेंट इरिगेशना कॅनल आहा तो म्हणून उडयलो आनी गाडी मागीर भितर घेवपा लागलो। पूण हाका लागून कितें प्रॉब्लेम कितें जालो? प्रॉब्लेम काय ना, ऑलरेडी तेमी तो आपल्यागे हे उदक व्हरपा तेमी सारकी रिपेर करचो आनी हेवटेन उदक सोडची म्हणून आमगे विचार। हो कॅनल फुडें आनी कितल्या लोकांक उदक सप्लाय? लोकां आहा 20 लोकां। म्हणजे कितलो पयस आशिल्लो डिस्टन्स? 3 किलोमीटर सुमार आहा तें। आनीक जेन्ना हांगासर अशें जालें उपरांत तेन्ना तुमी कंप्लेन बी कोणी खंय केल्ली कितें? ना कंप्लेन आनी काय ना, फकत एकलो गाडी व्हरोन डेमेज करता आनी हे लोकांनी आमगे लोकांक इश्यू आमी मांडिल्ले हिंगा तुमचे जायते आमी हें करून कंप्लेन बिलेन केल्ली सगळ्या लोकांक पब्लीक लोकांनी। डिपार्टमेंटान आमी काय केलां पंचायत जे घालता ते आनी पंचायत जे सांगता तेंचे घालता, पूण एक्चुअली इरिगेशनानी आमी कंप्लेन केले उपरांत तेमी एक्शन घेवपा आसलें, तेमी पंचायत जे ढुकळपाक तेंका रायट ना न्हू, हे तेंची प्रॉपर्टी इरिगेशनाची। आमगे मेन म्हळ्यार तोच हें न्हू तें प्रायट न्हू तें सारकें करपाक। कंप्लेन डेमेज जाल म्हणटी कंप्लेन केलें म्हणटी इरिगेशना कंप्लेन म्हणटी इरिगेशन करप तें। म्हणजे इरिगेशन डिपार्टमेंट हितून इनवॉल्व आहा म्हणटा तूं? इनवॉल्व म्हळ्यार येवन पळोवन वयता न्ही तेंचेच न्हू तें तेंगेलें डिपार्टमेंट न्हू तें, येयल्ली ते 2-3 फावट। म्हणजे ऑफिसर सारके ना म्हणटा तूं? ते ऑफिसर सारकें ना न्हू अशें कोताकू, तेंगे कोणाचें कितें कोता आनी तेंका कोण पिन मारता कितें तुमकां हें कळना। पूण नाल्यार हें कित्याक करपा जाय आसलें, उदकाक लागून केल्ली न्हू हें उदक वचपा जाय म्हणून उपेग जावपा जाय न्हू। पूण हाका तुका उपाय कितें आसा अशें दिसता? आतां उपाय म्हळ्यार काय ना, आतां ते पयलीं आमी दाखयलें तांकां 10-15 दीस जालें न्हू, ते येवन आपूण एक्शन घेता म्हणटाले, पूण अजून पासून आतां हे सिजना उदक जाय न्ही तें मागीर कित्याक उदक जाय तें सो गेल्या त्या ऑक्टोबरान कंप्लेन केल्ली ते आमगे एकल्यान आनी ते कंप्लेन केल्ले उपरांत ते आमची सगळी ते कोणाक गरज आसा मनीस आयिल्ले हिंगा ते उपरांत केशे भाशेन तेमी ते एक्शन घेतलें ना इरिगेशनान। एक्शन घेतलें ना म्हणटा हांगा पत्ते आतां पयर आनी जाले 15 दिसांनी तेंकां पयले ते सायडीन हिंगा सगळी इंजिनियरां इरिगेशन आसा तेंगे डिपार्टमेंटान पूण ते आयले हांगा? ते आयिल्ले हिंगा ते आयिल्ली येवन पासून तेमी तेंचे असलें हें केलें ना हिंगा एक्शन घेतलें ना।
गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर.